सुटकेच्या पुस्तकावेलें वाचप. अवेसवर 39. निळ्या, जांभळ्या आनी तांबड्या लव सुतान याज्ञिकांक न्हेसूंक सेवाधर्मीक वस्त्रां केलीं. पवित्र स्थानांत सर्वेस्पराची सेवा करीत तेन्ना ते ती न्हेसताले. सर्वेस्परान मोइजेसाक फर्मायलोले परी आरोनाक तांणी पवित्र वस्त्रां केलीं. सोनी लुगटाचे आनी निळ्या, जांभळ्या आनी तांबड्या लव सुताचे आनी भांगारी धाग्याचे एफोड केलें. भांगाराच्यो पाटयो धाडावन बडोवन तांचे पातळ बारीक कुडके कातरले आनी सोनी लुगटांत आनी रंगी लोवेंत भरशिले. ताका भुजांचेर फितां लायलीं आनी ती सकयल दोनूय कुशीक हाडून बांदूंक जातालीं. सर्वेस्परान मोइजेसाक फर्मायलोले परी नाजूक विणलोलो पट्टो एफोडाक लायलो. हे परी सगळे एकूच नग जालो. मानका फातर कातरून ते भांगारान बांदले. इकमोतीन इस्रायेलाच्या 12 कुळांची नांवां तांचेर कातयलीं. सर्वेस्परान मोइजेसाक फर्मायलोले त्या प्रमाणे इस्रायेलाच्या 12 कुळांचो निरंतरी उगडास करचे खातीर हे फातर भुजांच्या फितांचेर लायले. एफोड केल्ले त्याच लुगटा सुताचे आनी तेच परी शृंगार लावन तांणी ओड्ड्याची पाटी केली. एक सारको चौकोन दोट्टी आसलो, अर्दो हात लांब आनी अर्दो हात रुंद. 4 वळींनी 3-3 मानका फातर बसयले. पयले वळींत 3 सार्द, तोपाज आनी एमेराल्ड. दुसरे वळींत गार्नेट, साफीर आनी दियामांत. तिसरे वळींत यासिंथ, रुबी आनी आमेथिस्त. आनी चौथे वळींत बेरील, कॉर्नेलियन आनी जॅस्पर. ह्यो सगळ्यो वळी भांगारान बांदलेल्यो. इस्रायेलाच्या 12 कुळांच्या उगडासाक एका एकाचेर इस्रायेलाच्या एका पुताचें नांव आसलें. वळ घालून कर्दांव कसो शुद्ध भांगाराच्यो सरपळ्यो केल्यो. त्या भायर 2 भांगाराच्यो गळसऱ्यो आनी 2 मुदयो. ह्यो मुदयो वयल्यान दोनूय कोनशाक लायल्यो. हांकां सरपळ्यांचे एक पोंत गोट केले आनी उरलोलीं 2 पोतां त्या गलसऱ्याक लायलीं आनी भुजाच्या दोनूय फितांक सकयल फुडल्यान गोट केलीं. 2 भांगाराच्यो मुदयो सकयल्या दोनूय कोनशाक लायल्यो भितरले वाटेन एफोडाचे देगेशी. आनीक 2 भांगाराच्यो मुदयो एफोडाच्या फितांक आनी मातश्यो पट्ट्या वयर. सर्वेस्परान मोइजेसाक फर्मायलोले परी ओड्ड्या पाटयेच्यो मुदयो निळ्या दोरान एफोडाच्या मुदयांक गोट केल्यो. हे परी ती पाटी पट्ट्या वयर गोट उरली. एफोडा वयर घालतात ती कोबाय सगळी निळ्या लवसुताची विणलोली. तकली घालूंक वयल्यान एक गळो दवरलो आनी तो पिजोना तसो बरो मेटलोलो. मोइजेसाक सर्वेस्परान सांगलोले परी सगळे सकयले देगेक बारीक सोनी लुगटाची आनी निळ्या, जांभळ्या आनी तांबड्या लवसुतान विणलोलीं.
दाळमाची चित्रां लायलोली आनी एक सोडून एक ओसोल भांगाराची एक एक गांठली लायलोली. आरोनाक आनी ताच्या पुतांक तांणी वस्त्रां केली आनी मुडासो, तोपयो, सोनी लुगटाची मोठवीं कोलसावां आनी मोइजेसाक सर्वेस्परान सांगलोले पोरी बारीक सोनी लुगटाचे पट्टे निळ्या, जांबळ्या आनी तांबड्या लवंसुतान नेटयलोले तयार केले. शुद्ध भांगाराचो एक तोखटो पवित्र संस्कारणेची खुणा सर्वेस्पराक भेटयलोलो ही उतरां ताचेर कातयलोली. आनी सर्वेस्परान सांगलोले पोरी निळ्या कोर्दावान तो तोखटो मुडाशाक फुडल्यान कोपलाक बांदलोलो. हे तोरेन जमातीच्या तोंबूचो बिराड तोंबूचो सगळो वावर पूर्ण जालो. सर्वेस्परान मोइजेसाक सांगलोले तशेंच आनी इस्रायल पोरजेन सगळें केलें. सर्वेस्पराचो बिराड तोंबू आनी जमातीचो तोंबू आनी सगळें ताचें सामोन तांणी मोइजेसाशी हाडलें. ताचे गांचाकडे फासकेयो, खांब्यो, खांबे आनी ताची पेडां. मेंढऱ्या चामडेचे तांबडे काप, नाजूक चामडेचे काप आनी भितरलो पड्डो. कराराची आर्क पेट आनी ताचे दांडे आनी धापणे. मेज आनी ताचे सामोन आनी सर्वेस्पराक भेटयल्ले उंडे. शुद्ध भांगाराचे दिव्यास्थान, ताच्यो दिवल्यो, दिवल्यांची सारवाळ आनी सगळें ताचे उरलोले सामोन आनी दिवल्यांक तेल. भांगाराची वेदी, माखणेचें तेल, परमळीत धूप, तोंबूच्या दाराचो पड्डो. पितूळची वेदी आनी ताची पितूळची ताटी, ताचे दांडे आनी सगळें ताचें सामोन, तोस्त आनी ताचें पेड. ओडपाचे पड्डे आनी ताचे खांबे आनी पेडां. ओडपाच्या दाराचो पड्डो आनी ताची दोरां, तोंबूच्यो कालशी आनी सगळें बिराड तोंबूच्या धोर्मीक रितींक आनी जमातीच्या तोंबूत वापरचें सामोन. पवित्र स्थानांत वापरची सेवाधर्मीक वस्त्रां. याज्ञीक आरोनाची पवित्र वस्त्रां आनी ताच्या पुतांची वस्त्रां ते याज्ञीक कशे सेवा करतना. सर्वेस्परान मोइजेसाक फर्मायलोले ते पोरी इस्रायल पोरजेन सगळो वावर पुरो करून दिलो. मोइजेसान सगळो वावर बारीकसाणें तपासलो आनी खरेंच सगळें सर्वेस्परान फर्मायलोले त्या प्रमाणें तांणी केलें. आनी मोइजेसान पोरजेक आशिर्वाद दिलो.